10 members of Adavoli family, 3 constables from the CM official residence test positive for COVID-19, even as India reports a whooping 40,000 jump in coronavirus cases in last 24 hours, taking the total tally to 11.18 lakhs. MAPSA Urban Cooperative Bank is finally set for liquidation. Finance Secretary Daulat Hawaldar asked all account holders and depositors to submit their claims. A huge crocodile swims up to Kunkolim town, giving a scare to locals. Boys from the hometown, however, managed to tie up the beast and hand it over to the forest department. Hi, this is Clinton D'Souza, and now the news in detail. Thank you to Chief Minister Dr. Pramod Sawant for extending lockdown in Murumagao Taluka. But people should now take responsibility on their shoulders. Let's follow all the rules. It's a good opportunity to break the chain of coronavirus. The lockdown in Murumagao Taluka has been extended for next 5 days till 24 July. South Goa District Collector has issued an order in this regards. People have welcomed this move, but people are following the rules laid by the government. Social workers along with chairperson have also appealed people to have some patience and follow rules. 3 दीस बरें पाळें वास्कोकारांनी लॉकडावन, पूण म्हाका दिसता आयज खंय तरी लोक ट्राफीक चड जाल्लो आसा. इवन पुलिसांक लोक आयकना, स्कूटर हांगा थंय घेवन भोंवतात. हांव रिक्वेस्ट करतां लोकांक की जें लॉकडावन वाडयल्लें आसा टील 24th, हांव रिक्वेस्ट करतां वास्कोकारांक की जाता तितलें तेंच्यांनी भितर रावपाची गरज आसा. ही व्हायरसाची चेन ब्रेक करपाक आमकां हो एक बरो चान्स दिल्लो आसा आनी गोवर्मेंटाक आमी सपोर्ट करपाक जाय. आमचो आमदार, आमचे मंत्री हे म्हणटाले की मुरगांव लॉकडावन करपाक जाय आनी म्हणून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक इनिशिएटीव घेतला की मुरगांव तालुक्या खातीर वाडयल्या. पण हांव म्हणटा लॉकडावन पेक्षा हांवें स्वता म्हजी जबाबदारी कितें आसा की हांवें घरांतल्यान भायर सरप काय न सरप आनी मागीर दुसरे कोण भायर सरतात तांकां सांगप भायर सरो नाकात. हे लॉकडावन केल्लें आसा तें आमच्या खातीर केल्लें आसा, सगळ्यांच्या खातीर केल्लें आसा. आर्थीक परिस्थिती बिकट आसा म्हणून लोकांक कामांक वचपाक जाय मान्य आसा, पण थोडोसो आमी पासेस काडया, थोडोसो आमी आमच्या मदीं एक सांबाळून घेवपाचो प्रयत्न करुया. की ताका लागून म्हाजी एक विनंती आसा वास्कोकारांक, मुरगांवकारांक, की जे लॉकडावन केल्ले आसा ते आमच्या खातीर लॉकडावन केल्ले आसा आनी आमच्या खातीर पोलीस यंत्रणा वावरता, आमच्या खातीर आरोग्य खात्याचे मनीस वावरता, आमच्या खातीर आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह वावरतात आनी आमच्या खातीर आमचे माननीय मुख्यमंत्री, हेल्थ मिनिस्टर हे सगळे बारकायेनी लक्ष दवरून आसात. म्हणून आमी सगळ्या लोकांनी, जाणकारांनी, जे जाणकार आसात तांच्यांनी दुसऱ्याक सांगून समजोवपाचो प्रयत्न करपाक जावो, जेणे करून हे लॉकडावन आसा त्या लॉकडावना खातीर हो संसर्गजन्य रोग आसा तो पसरपाचो न्ही म्हणून सगळ्यांनी काळजी घेवपाक जाय अशी माझी नम्र विनंती ह्या मुरगांव तालुक्यातल्या सगळ्या लोकां खातीर आसा. हिरुमाले फोगवा 365 फ्रॉम वास्को. वी विल एक्सटेंड द टाइम फॉर द शॉप्स टू बी केप्ट ओपन, बट प्लीज फॉलो सोशल डिस्टन्सिंग एंड वेअर मास्क, बिहेव. Chinchini Deputy Sarpanch appealed to the people on Monday. 3 days lockdown just over and markets and other public areas have already started getting crowded, even though the numbers of cases is still very high. Now the Chinchini Deputy Sarpanch Valentino Barreto has appealed people to maintain social distancing and wear masks. He says there is a chance of infection as people from nearby villages visit Chinchini market. सगळी शॉप बंद आली आमी चिशिनी एरियान. सो 3 दिसां लोकांत जाल म्हणून लोकांनी रश केल्या. रश करपाक फावना आनी एज पर गव्हर्मेंट गायडलायन्स जे पळय आहा आमगेले, सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करपाक जाय, मास्क घालपाक जाय, हे मेंटेन करपाक, हे करपाक फकत जाण एकल्याची प्रोटेक्शना लागून करप. गव्हर्मेंट सांगत अशें म्हण म्हणा, बट जाण एकले एक इंडिविज्युअलान आपणाक प्रोटेक्शन घेवपाक जाय. आनी फाटी 2 दीस पयले आमगे नेबरींग एरियांत पेशंट मेळ्ळो आसा. सो ते लोक आमच्या बाजारांत मार्केटांत येतात, तांकां मार्केट आमची चिशिनी मार्केट. सो लोकांना हेजेर काळजी घेवपाक जाय आनी प्रोटेक्शन जातली घेवपाक जाय. बेश्टी सामान मेळटलें, बेश्टी गर्दी करून कसलो फायदो ना. आमच्यान जाय जाल्यार तांकां आनी थोडोसो वगत ओपन दवर म्हणून, देबरां बंद करूं नाका, पूण कस्टमरां हें कर म्हणून जावपाक जाता. बट पीपल हॅव टू मेंटेन सोशल डिस्टन्सींग एन्ड वेअर मास्क, वीच इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. रमेश नायक राऊत फॉर गोवा 365 फ्रॉम चिशिनी.
There's a lockdown only in the Murmugaon and the containment areas are sealed. However, the behavior of people in general when it comes to shops has scared the trading community. On Monday, the Margaon traders demanded that the government implement a 8 days lockdown in entire Margaon city. Traders from the new Margaon market have undergone a 8 day self-lockdown. Shops in Kurchore too will be closed for 8 days. Watch this story in detail. Margaon's new market was in lockdown earlier and only unlocked last week. After opening, they found people misbehaving. As precautionary measures, market traders have now decided to undergo self-lockdown for 8 days. However, few vendors were seen doing business through backdoor. As a result, traders have demanded that local MLAs look into matter and lock down entire Margaon for 8 days. Listen. New Margaon, सगळे व्यापाऱ्यांनी आम्ही स्वकशेन बंद करपाक केल्लें आसा आनी हें मार्केट 8 दीस बंद आसतलें कित्याक कोरोनाचो फैलाव वाडलेलो आसा आजूबाजू सगळें वाडलेलो आसा आनी वास्को भाशेन आमी जावचें न्ही आनी मुखार आमकां मार्केटांत त्रास जावचें न्ही म्हणून आमी हें स्वकशेन बंद दवरलां आनी तशें आमकां मुन्सिपालिटीन आमकां सपोर्ट केल्लो आसा तेंच आयज मातशें आमगेलें सामान थोडें कोण कोणालें पॅरिशेबल आयटम आशिल्लें तें मुन्सिपालिटी रिक्वेस्ट करून आमी आयज 1-2 वरां दिवपाक लायल्या आनी आयज गेट ओपन करून दिलां मुन्सिपालिटीन तशेंच आमकां पोलिसालोय प्रोटेक्शन मेळ्ळेलें आसा तसो आनी आमी गोवोरमेंटा कडेन मागता गोवोरमेंटानूय हेजेरूय डिसिजन घेवचो कितें सगळें गोंय भर बंद करचें आनी आमचे लोकल आमदार आसात मडगांवचो आमदार फातोडेचो आमदार तेंच्यांनी कितें तरी हेजेर विचार करचो मुन्सिपालिटीनूय विचार करचो कित्याक जे करून हे 2-3 दीस बंद करून जायना कंटिन्यू कमीत कमी 8 दीस आमचे वांगडा जर सगळें मडगांव बंद करीत जाल्यार हेजो कितें तरी इफेक्ट जातलो आमगेलें सगळें क्लियर जातलें 12 म्हणल्यार आमी सगळ्यांक गुजरात कोणाक काडपा आसा तें काडटलें आनी तेजे मुन्सिपालिटीन आमकां आतां सॅनिटायज करता म्हणलें मार्केट आतां हें जातरी आमगेलें सॅनिटायज करतलें सॅनिटायज करतले तें आमी मुन्सिपालिटीचे आभार मानता चवथ बी लागीं पावली कडेन आसा तेन्ना मार्केट बेगात चड येता न्ही तेन्ना मातशें आमकां हॅल्प करपा मुन्सिपालिटीन गव्हर्मेंटान तुमी सपोर्ट जालो बंद करता फूल सपोर्ट आसा Traders Association has announced that Kurchore market will be closed till Thursday. Association President Rocha Pereira gave details. Listen. आणि आज आमकां लोकांक दाखोवन दिलें की लोकांचो जीव पयलो आनी हांव लोकांक सगळ्यांक आभारी आनी तेमकां सगळें थँक्यू म्हणटा की आमनाचे कुशीन तेमी बंद दवरून आयज सगळीं गांव आयक गोंयांत दाखोवन दिलें की आमी आमची जिवाचें कॅर घेवपाक जाय जरी तर CM आहा आनी व्हडले गोवमेंट आहा गोवमेंटाक खबर आसपा ना कुडचड्यार कितें जाता म्हणटा तें सो ही खबर हे गोवमेंटाक आसपा ना आनी हेक लागून आमी कुडचडे बंद दवरपाक चिंतिल्लें कितें आमची जिवा कॅर घेवपाक आनी आमी आयज बंद दवरलां अप टू थर्सडे आनी हांव लोकांक मागतां आयज बंद दवरलें तशें टील थर्सडे कंटिन्यू करपाक थोडीशी 2-3 शॉप ओपन आहा आमी तुगेले फार्मासी ओपन आहात 1-2-3 तुगेले भुसारी 1-2 ओपन आहात तेमकां लागून आमी कित्याक बंद करूं म्हणलां आमकां हिंगा केस वाडपा लागलें क्रावड नाका एक जाग्यार चड क्रावड नाका म्हण आमी तेमकां रिक्वेस्ट केलां मातशें बंद करपाचें आनी तेमकां दिसता ते कुडचड्यार कितें हॅल्प करतले आनी कुडचड्यार हें दुयेंस पयस करपाक कितें हॅल्प करतले तेमकां मागता हांव तें बंद दवरचें संदीप ट्वेंकर एंड प्रहार सावड्डेकर फॉर गोवा 365 फ्रॉम मारगांव एंड कुडचडे वी विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक प्लीज स्टे विथ अस Welcome back. India reported a whopping 40,000 COVID-19 coronavirus cases in last 24 hours. This is the biggest one-day jump reported so far. It takes the total number to 11.18 lakhs. A single-day jump of 40,425 COVID-19 cases were reported in India. In last 24 hours, around 681 deaths were reported and 22,664 patients have recovered. India has reported 11,18,043 COVID-19 positive cases till date and the active cases have crossed 3.90 lakh mark. 27,497 deaths are reported and more than 7 lakh patients have recovered. Here are 5 worst state coronavirus states. Maharashtra is leading with 3.10 lakh cases followed by Tamil Nadu 1.70 lakh, Delhi with 1.22 lakh, Karnataka with 63,772 and Gujarat with 48,355. Almost 2 lakh COVID-19 cases were reported
worldwide in single day. The COVID-19 cases have crossed 1.46 crore mark, 6.9 lakh deaths are reported and more than 86 lakhs have recovered. Here are the 5 worst state coronavirus nations. United States is leading with more than 35.44 lakh cases, followed by Brazil, 20.46 lakh cases. India is third worst hit nation with 11.18 lakh cases. Russia 7.71 lakh cases and South Africa with 3.50 lakh cases. Bureau report Guatri 65. 10 members of a family have been found to be coronavirus positive in the Worli village. One of the family member is working at the Verna industrial estate and he could have possibly been infected there. All have been hospitalized. Locals have accused the BJP of playing politics even in this crisis situation. They say that the party is distributing immunity-boosting drugs only to its karyakartas and ignoring others. They also alleged that the MLA is nowhere to be seen. सांगपा म्हणल्यार आमकां व्हडली लजे खबर म्हणल्यार आमचे MLA कांय पळयना हांगा. आमचे पंच मेंबर सपोर्ट करता आनी आमचे लोक हेल्प केला सगळ्यांनी लॉकडावन टायम भितर रावल्या भायर सरना आनी प्लस आमगे पंचान हांगा हेल्था डॉक्टरां हाडून हांगा हावस टू हावस हें केलां टेस्टींग करून तेंचे आतां नेगेटीव रिपोर्ट मेळ्ळा 43 ते तरी पसून ते आयले करपाक. इवन लॉकडावनांत तेणें सांगलें एक्सेप्ट केलें आनी ते आयले. तेंकां आमी थँक्यू म्हणटा सगळ्या हेंचे वतीन. रोजरी हाय स्कूल नावली पियोन वॉज फावंड पॉझिटीव रिसंटली. नाव द मॅनेजमेंट हॅज सॅनिटायज द स्कूल कॉम्प्लेक्स. आमी सॅनिटायज करता कित्याक एक प्रिवेंशन कशें आनी कोणाकूच कांयच जायना जावपाक आदी फुडेंच आमी तयारी करता. प्रिपेरनेस चड गरजेचें कित्याक आमच्या गोंयांत ते वाडत आसा. आमचे रोजरी हाय स्कुलांत एक पॉझिटीव मेंबर आसा त्या खातीर आमी आमच्या कॉलेजीन जर आमकां आमचे कोण ना तरी पूण आमी एक सेफ्टी मॅजर कशी हे सॅनिटायझेशन करता. आनीक 3 तारखेर एग्जामी सुरू जावचे आसात ऑनलायन कॉलेजीचे. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Davoli. On Sunday, Priyal Panchayat had resolved to provide the Panchayat Hall as a COVID care center for mild asymptomatic patients. On Monday, however, locals from the ward where the COVID care center is set to be located marched to the Panchayat's office to oppose the decision. The planned COVID care center was supposed to have adequate medical support such as oximeter, personal protective equipment for medical staff, etc. The Panchayat's decision came following the detection of 9 positive coronavirus cases in the village. At the discussion held at the Panchayat office, GMC Dr. Madhu Godkirikar, Priyol Sarpanch Pandurang Gaude, Panch Damodar Naik, Advocate Varad Mardolkar and Panchayat Secretary were present. सद्याचो परिस्थिती आसा आमकांय वायट दिसता आमच्या गांवांत अशें घडटा तरी पूण आमच्या घरांत आमच्या सगळ्या शेजारांक तरी भरपूर आतां जाणटी आसा भुरगींच आसा स्पेशली आतां जे हॉल आसा तेजे तेकोनूच आमचें घर आसा. आमच्या घरांत आतां म्हजो आवय आसा म्हजो बापूय आसा स्वता आमी आसा. जेन्ना ते येतले तेन्ना हवामान दुशीत जातलें आनी जे कारणान सगळीं येतात आतां म्हटलेले कारणान की आतां कोण ताका पेशंट कोणाक तो डबो दिवपाक आयलो तर तो गेटीक टच करतलो
ते हिसपान आमी ते हितून वयता कितें दूद हाडपाक कितें हाडपाक सगळे आमी वयता सगळे आमचे थंयच आसा सो मेन म्हळ्यार आमचें घर सायडीक आसल्या कारणान हांव तर एकटो जालो जाल्यार सगळ्या गांवांकूच घेवन वयतलो न्हू आनी आमचें म्हणणें कितें म्हजें म्हणणें आमचें गांवकाराचें म्हणणें आसा कोणाक दवरात पूण एका सेफ जाग्यार दवरात कोणाक त्रास जावचो न्हय आमकां वायट दिसता आमच्या गांवान अशें घडलां फक्त पंचायतीन इतलीच मागणी आसा की कोणाक खंय दवरता क्वारंटायन करता सेफ जाग्यार करात कोणाक ताजो त्रास जावचो न्हय आमकांय जावचो न्हय आनी दुसऱ्यांकूय जावचें न्हय इतलेंच कृष्ण नायक फॉर गोवा 365 फ्रॉम पोंडा वी विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक प्लीज स्टे विथ अस Welcome back. On Sunday, three Kunkolim youths caught a crocodile that was strayed near their houses. Nearby, there is a stream that empties rainwater into the river Sal. During monsoon, these creatures swim upstream in search of food. Three local lads, Nasty Kutinyu, Kunal Desai and Sarvesh Desai, caught the crocodile themselves after forest personnel failed to turn up quickly. They later handed over the huge crocodile to the forest officials. काल अचानक दोन दीस बरो पावस पडलो आनी हुंवार येयलो हुंवारान मागीर एक माणगें मेळ्ळें आमकां आनी सुणी भुकपाक लागली सुणी भुकताय म्हणटरी आमी थंय चोवपाक गेल्यार व्हडलें अराउंड 8.15 फिटांचें माणगें आसलें सो मागीर आमी आबूज जाले कितें करपाचें कांय कळना माणग्या धरपाचें फॉरेस्टाक करपाचें मागीर फोन केलो आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन केलो पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक पेन्जीम फोन लागलो मारगांव गेलो मागीर तेदो म्हणल्यार आमी वयत म्हणटरी माणगी आमगेलें घराको पावलें मागीर तशेंच आमी तिगांयनी राजू गेलो आनी माणग्याक कणपास गेलो आनी माणग्याक दवरलें दवरून तें सुमार देड वर उरलें आमगेलें आनी मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हँड ओवर केलें कितें दिसता हे उदकांतल्यान जी माणगें येता ती तुमकां जर घरान सरलें जाल्यार भंय आसलें न्हू हय जायती रिस्क आसा कित्याक आमची गांवांत जायतीं धाकलीं भुरगीं आसतात ती सायकल्यो बीन चलयतात सो कितें नाल्यार कितें एक्शन पळोवपाक जाय आनी तेमकां मारपाक जायना पयलें म्हणल्यार वायल्ड लायफां आमी हट करूंक जायना तेमकां सामान दवरूंक जाय रेस्क्यू करूंक जाय आनी परतून वायल्ड लायफांक सोडपाक जाय रमेश नायक राऊत फॉर गोवा 365 फ्रॉम कुंकोळी The controversial Mapsa Urban Cooperative Bank is now going in for liquidation. The government appointed a liquidator for Mapsa Urban Bank as Daulat Hawaldar has issued a public notice saying that all account holders and depositors should submit their claims in depositors' claim form within 2 months. The claim will be accepted by the branch managers at Mapsa and extension counters in other parts of Goa. The notice further stated that the claims will be investigated and decided on basis of account books as per DICGC, General Terms and Conditions and Notice Ads. Further, all the locker holders are requested to arrange for surrender of lockers and take custody of their valuables on or before August 15. Depositors' claim form will be available at all branches of the bank as well as on bank's website. It's a Goa 365 Bureau report. Well, with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, please log into our website at www.goa365.tv or follow us on Facebook at Goa365TV. And also do subscribe to our YouTube channel at Goa365TV or simply download the app on both an Android and iPhones to watch it on the mobile phones. Until then, keep watching.